The views expressed in this vlog, hosted on my YouTube channel, are strictly personal and do not reflect the views of any individual or organization. आता आम्ही पळयतात पेपराचेर वाचतात न्यूजाचेर येता की ग्रामसभेक जेन्ना गांवचो प्रश्न आसा आनी गांवचो प्रश्न कोण रेज करूंक सोदता आनी विचारूंक सोदता जाल्यार कितें तरी कन्फ्युजन करून त्या मनशांक टार्गेट करून तिंकां मारतात आनी ते बी पुलिसाच्या फुड्यान आनी काय आयज पासून एक्शन जावना अशें चल्लो. आतां गांवचो प्रश्न तर उपस्थित करपाक ग्रामसभा जी एक घटने प्रमाणे आमकां एक हक्क दिला लोकांक येवन प्रश्न विचारा. तो प्रश्न पंचायतीन मानचो ना मानचो ठरोवचो ना ठरोवचो हो पंचायतीचो हक्क आसा, पूण लोकांक विचारपाचो हक्क जी आसा तेका पासून तुजो तो मारूंक लागलोय आनी ते बी पुलिसाच्या फुड्यान एक्शन जर घेयना जाल्यार आमी वयता खंयचे दिशेन. गोंया जी आमचे एक स्वासकायचे गोवा पिसफूल गोवा हे खंय आसा. आमचे गार्बेजचो प्रश्न आसूं एक मेगा प्रोजेक्ट आसूं आनी चार्ज कितें घालतात ते बदनाम करपाक तो एक्स्ट्रॉशन करून भोंवता कोण प्रश्न काडटा पळय तो. तशेंच आतां त्या हिसाबान स्वप्नील शेल्लेकारान दाखयलें की कामुर्ले पंचायतीन अशेंच ग्रामसभे उपरांत एक आरोप घातलो ह्युबर्ट फेर्नांडीसाचेर की तेणें डेप्युटी सरपंच तेजे घोवाक मारलो. आतां स्वप्नेश बाबान दाखयलें की हो ह्युबर्ट एक मेगा प्रोजेक्ट येता त्या गांवांत ते उपोज करपाक, कित्याक उदकाचो प्रश्न आसतलो, खूब प्रश्न आसतले, सुवेज खूब आसा. आतां थंय पुलीस रोखडेच एक्ट जालें, ताका भितर उडयलो, तो बाबडो भायर सुटलो. आतां खंयचे दिशेन आमी वयतात हें गोंयकारांनी विचार करचें पडटलें. हाती भायर वयता हें वी आर गोईंग टू लिव फ्रॉम अ पीसफूल लँड टू ए लँड torn with violence and no voice to speak the real grievances that we have. Thank you.